झर जेजू दिता जिविताची झर जिविताची झर जेजू दिता जिविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जिविताची झर जिविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर म्हज्या सांगाता संतोष पावा कित्याक म्हजो सुकोन गेल्लो बोकरो म्हाका मेळ्ळो. आमची खंयची वस्त आमी ती खंय तरी होगडायल्या तर परत मेळटना तुका आनी म्हाका आमकां जावं संतोष कितें म्हणलें आमकांच कळीत आसा. संवसारी वस्तू फाटल्यान वचून आमी ती मेळटना संतोष पावता. आज खरो संतोष खंयसर आसा आनी केदाळ आमकां लाभता म्हणलें समजून घेवया. वडल बाबा एंड्रन बरें करून सांगलें कुडीचे जायते विश्व आसात वय मू हर एका विश्वांक तांचे काम आसा वय की न्ही आनी तांचें काम केल्ल्या वरवीं हेर विश्वांक ताजो आदाय मेळटा वय की न्ही. जितले विश्व आसात तितले त्या विश्वांक सांबाळूंक दाक्तेर आसात. पळयला तुमी तकलेची पिडा आसा जाल्यार सायकॅट्रिस्ट मनोवैद्य म्हणटात. पूण तकले भितर पिडा आसा जाल्यार मेंदाची न्युरोलॉजिस्ट वय मू. दोळ्यांची पिडा आसा जाल्यार आय स्पेशलिस्ट. नाकाची कानाची आनी तुज्या ताळ्याची कितें पिडा आसा जाल्यार ENT इयर नोज आनी थ्रोट ENT. थोड्यांक ENT म्हळ्यार काले ENT तो अंकल म्हणून खंयची आंटी गी म्हणून. तशें हाडांचो डाक्टरी आसा ताका म्हणटात ऑर्थोपेडिशियन. मागीर लैंगीक म्हळ्यार पिडेक संबंद जाल्ले डाक्टर आसा. स्त्रियांक जाल्यार गायनकॉलॉजिस्ट आनी दादल्यांक जाल्यार सॅक्सॉलॉजिस्ट म्हणून. पूण अनेक डाक्टर आसा सगळ्यांक बारीक गरजेचो. तुज्या काळजाक संबंद जाल्ली पिडा गूण करचो. आज हे कुडीचे सकट विश्व आमी पयस दवरया. खाली एक विश्व मुखार दवर न्हू त्या डाक्टराक आमी सोदया आनी ती पिडा खंय आसा म्हळ्यार तुज्या म्हणजे आमच्या काळजांत आसा. ही काळजाची पिडा. देखून आमकां कोण जाय काळजाचो डाक्टर जाय. कोण कार्डिओलॉजिस्ट. कार्डिओलॉजिस्ट आनी पिडा कसली म्हणून पयलीं समजल्यार ही पिडा काडटा कोण ही पिडा गूण करता कोण आनी तुजें म्हणजे आमच्यो खाळीस परत नवें करता कोण म्हणल्यार आमकां समजतलें. देखून आतां तुजें म्हजें आमचें काळीज सारकें ना तें सारकें करचें जाल्यार कोणें सारकें करचें. तुका आनी म्हाका काळीज दिल्ल्या नंतर सारकें करचें वय मू. मात्र न्ही कोणाचें काळीज सारकें आसा ताणें म्हाका सारकें करूं जाता शकता. देखून आज भाव भयणीनो तुजें आनी म्हजें हें काळीज कोण तुका आनी म्हाका आमकां गूण करूंक शकता. आयकव्या कितें म्हणा मातेवाच्या वांजलांत वचूं 11 आनी वळू 29 मॅथ्यू चॅप्टर 11:29 कितें म्हणटा. मुझे जू तुमच्या खांद्यार घेया. म्हजें जो तुमच्या खांद्यार घेया आणि मुझे लागचें तुमी शिका. कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो. हांव कसल्या काळजाचो बोळ्या काळजाचो खालत्या काळजाचो आनी पवित्र काळजाचो भगवंत काळजाचो मोवाळ काळजाचो मोगान भरलेल्या काळजाचो. तुमी सांगून तो अशी येत पळया न्ही भाव म्हण जेजू तें कोणाचें काळीज जाता बापाचें काळीज आसा.
जो आसा तो साव म्हळ्यार सरपदवेदरा रसनाराचें काळीज आसा. त्या काळजांत कितें उणेपण आसा गी सांगा. पाताक आसा गी कातावीन आईबावीन नितळ निष्कळ निर्मळ निर्दोशी निष्कळंक पवित्र भाग्यवंत काळीज. भाव भयणीनो, आज आमची काळजां सारकी ना जाल्यार म्हळ्यार मेडिकल टर्मार न्ही, पूण आज तुज्या आनी म्हज्या आमचें काळीज अशें सारकें आसा की पळया. माथेवस वांजेलावस 15 आनी 18 कितें सांगता. हें बरोवन आसा तर तुज्या म्हज्या आमच्या काळजांत. मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 18. पूण मनशाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता कितें भायर सरता ते काळजांतावन उपजता. काळजांतावन उपजाता. आतां तुज्या म्हज्या आमच्या काळजांतावन कितें उपजाता म्हणल्यार तुज्या तोंडांतल्यान भायर येता म्हणटा ते. काळजांत कितें आसा ते तुज्या म्हज्या आमच्या तोंडांतल्यान भायर येता. आनी तोंडांतल्यान कितें भायर येता मुखार ऐका. आनी मनशाक ते मेळयता. आनी ते मनशाक मेळयता कोटी चिंतना. तुजें काळीज सारकें ना कुसलां जाल्यार कोठी चिंतना. खून खून प्रद्वार व्यभिचार चोरी फोटसाक्स सवय शिराप ही सर्व मनशाच्या काळजांतावन भायर सरता. काळजांतावन भायर येतात. आज बांबून तुझे मुझे आमचे हर एकल्याचे काळीज सारकें जायचे, नितळ जायचे, पवित्र जायचे, भाग्यवान जायचे. सॉरी मॅथ्यू 14:14 कितें म्हणटा. मॅथ्यू वांजेलावस 14 आनी 14 एका. अशें तो दोनी वयलो सकला देंवताना ते एकठांय जाल्लो व्हड लोकांचो मोग देखतस ताचें काळीज कळवळ्ळें. ताचें काळीज कळवळ्ळें खंय. एक मोवाळ काळीज. ताचें काळीज कळवळ्ळें. कळवळचें म्हळ्यार कितें. हेरांचे कश्ट पळयतना म्हजें काळीज कळवळ्ळां जय न्ही. हेरांचे कश्ट पळयतना संतोष वाजा कंदा पापा तिंद परियारा न्ही. ताचें काळीज कळवळ्ळें आनी तांच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली. आतां कळवळ्ळें म्हणून पळोवन गेलो गी. त्या बऱ्या समारिया घराची वपार तुमी आयकले वय मू. तो थंय पडोवन आसलो रक्ताच्या वळ आसले वय मू. लेवी गेलो पळोवन गेलो वय मू. ह्या गेलो पळोवन गेलो. लेवी गेलो पळोवन गेलो. कोण ताका आपणून गेलो. समारिया घर अन्य जातीचो. ताचें काळीज कळवळ्ळें आनी कळवळ्ळें देखून कितें केलें ताणें. आनी तांच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली. कळवळटना तूं ताच्या गरजांत पावताय. आमी वचना मार्काच्या वांजेलांत 16:34. मार्क चॅप्टर 6 वर्स 34. अशें माचव्या वयलो सकला देंवताना जेजून व्हड एक लोकांचो मोग पळयलो. व्हड लोकांचो मोग ताणें पळयलो. गवळी नातेल्या बकऱ्या मरी ते आसले देखून ताचें काळीज मोवाळ्ळें. पळया न्ही खाली पिडेस्तांक पळयल्ल्या वेळार न्ही वो लोकांचो मोग आसा पूण तांकां खरो गवळी ना. तांकां सांबाळटलो ना. तांकां फुडें व्हरतलो पुडारी ना. देखून आज तसल्या परिस्थितींत सोम्याचो लोक आसा जाल्यार ताची कितें म्हणटा पर्स आसा जाल्यार ताचें काळीज कळवळटा. देखून थंयच्या हांव पयल्या वाचपांत आमकां आयको मेळटलें. एजेकियेलाच्या बुकांत 30 आनी 4 वळ पयलें 3 आनी 4 ऐका. एजेकियल चॅप्टर 34 वर्स 3 and 4 पयलें ऐका. तुमी दूध पियेतात लोवेची वस्त्रां न्हेसतात. ह्या गवळ्या विशयांत तुमी गवळी आपल्या हिणांतल्या शेळ्यांक तुमी सांडलां पूण तुमी कितें करतात. दूध पियेतात. लोवेची वस्त्रां न्हेसतात. लोवेची वस्त्रां न्हेसतात. सरबेल्ल्या बकऱ्यांक मारतात. सरबेल्ल्या बकऱ्यांक तुमी मारतात. पूण हिंडांक तुमी पोसिनात. हिंडाक तुमी पोसिनात. अस्कत्यांक तुमी घट करूंक ना. पळय अस्कत्यांक तुमी घट करूंक ना. पिडेस्तांक तुमी बरें करूंक तुमी ना. गुण करूंक ना. बरें करूंक ना. गायेल्ल्यांचे गाय तुमी गाय बांदूंक नात. वाट सुकलेल्यांक तुमी पाटी हाडूंक ना. सांडलेल्यांक तुमी सोदूंक ना. आनी गट आसलेल्यांक तुमी जबरदस्तेन आनी थोडे चलयल्या. कोणी गट आसा तुमकां विरोध रावता जाल्यार तुमी तांकां जबरदस्तेन चलयल्या. जबरदस्तेन चलयल्यात. संवसारी गवळ्या विशयांत. पूण बरो गवळी खरो गवळी कितें करता.
आता बरो गवळी खरो गवळी नीज गवळी कितें करता त्याच अवस्वरांत 15 आणि 16 ऐका. एजिकल 34 वर्स 15, 16 ऐका. हांवूच म्हज्या बकऱ्यांक सरयतलो. आहा. कोण म्हणटा? सरस्वती देव म्हणटा हांवूच म्हज्या बकऱ्यांक चलयतलो आणि हांवच तांकां विशेव दितलो. हांवूच तांकां विशेव दितलो. उलयता तो सर्वेस्पोर देव. मात्र न्ही कितें मुखार कितें करतलो? हांव ताका सरयतलो, हांव ताका विशेव दितलो आनी सांडलेल्यांक हांव सोदतलो. सांडलेल्यांक हांव सोदतलो. देखून तूं परत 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 शुक्राचे सोनवाराचे मात्र न्ही आतां विनवण्याच्या मागण्याद्वारी मात्र न्ही की जेन्ना तूं आनी हांव आमी खुशी व्हरता तेन्ना आमकां आनीक तो घट करता. आज भाव भयणीन बऱ्या खऱ्या गवळ्याच्या हातांत आमी पडल्या तर कितें सकट तुका आनी म्हाका आमकां राखोन आसा. आतां मातशें आमी पयल्या वचपान कितें सांगलां? एजिकल बुक ऑफ वस्वर 34 वळ 11 ते 16 पर्यंत. एजिकल चॅप्टर 34 वर्स 11 to 16. कित्याक सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा. सरस्प तुका रसलेलो रसनार देवूच अशें म्हणटा. हांवच म्हज्या बकऱ्यांक सोदून वेतलो. देखून साहित्य फुडें आमी सांगलां सरस्पच्या हातांत पडा, सरस्पच्या हातांत पडा, मनशाच्या हातांत पडा नाकात. सरस्पच्या हातांत तूं पडलाय तर सरस्प कितें म्हणटा? हांवूच म्हज्या बकऱ्यांक सोदून वेतलो. सरस्पच्या हातांत पडलेल्यांक हांवूच तांकां सोदून वेतलो. देखून हांव सरस्पर सांगता ते म्हणटा हांव सरस्पर, हांव सरस्पर, हांव सरस्पर. आतां कितें वाचलें? फाटी येवन वाच. एजिकल 34 वर्स 11. हांवच म्हज्या बकऱ्यांक सोदून वेतलो. म्हज्या बकऱ्यांक हांवूच सोदून वेतलो आनी तांची जतनाय घेतलो. सोदून गेल्या पळया न्ही जतनाय घेतलो. आतां तुमच्या मनजतीची तुमी जतनाय घेतात की ना? हेरांच्या सोन्या माजराक तुमच्या आंगणांत आयल्यार तुमी जतनाय घेतात ते कितें करतात? धांवून येतात वय मू. आनी तुमची हेरांच्या आंगणाक गेल्यार ती बरी जतनाय घेतात ते वय मू. पूण तुमच्यांक तुमी मनजातीक मात्र न्ही, हाका कोंकडांक मात्र न्ही, जनावरांक मात्र न्ही, तुमच्या भुरग्यांक आज हें गरजेचें. म्हज्या परजेक तुझ्या म्हज्या आमच्या कश्टांत, तुझ्या म्हज्या आमच्या कंती बेजारांत, तुझ्या म्हज्या आमच्या सलवणेंत, तुझ्या म्हज्या आमच्या निरासपणांत, ह्या संवसारांत तुका सांडलेल्या वेळार, ह्या तुज्या मोगाच्यानी तुका केंडलेल्या वेळार त्या परिस्थितीन तो तुका आनी म्हाका आमकां सोदून आयलो. आमी चिंता आमी ताका सोदून आयल्या न्ही. हांव ताका सांबाळटलो, राखतलो. जशें एक गवळी आपल्या हिंडाचे बकरे शिंपडले त्या दिसा तांची जतनाय घेता, तशें हांव तांची जतनाय घेतलो. गवळ्याक मुखार दवरलां. आतां गवळी म्हणटा ना ते कितें करतात? बकऱ्यांक सरयतात. मात्रगी सोरोंचे मात्रगी हांगा सांगला कितें आयकलें तुमी आतां? जशें एक गवळी आपल्या हिंडाचे बकरे शिंपडले त्या दिसा तांची जतनाय घेता. शिंपडल्या कितें जाता? तांच्या वाटेन वेतात. देखून एका गवळ्याचें काम कितें? सांगाता दवरचें. एका आवयचें बापायचें काम कितें? कुटुंबांत भुरग्यांक सांगाता दवरचें बावर्तांत. एका वाड्यांत एका गुरकाराचें काम कितें? सगळ्या वाड्याक सांगाता दवरचें. एका फिरगजीन एका गवळ्याचें काम कितें? सगळ्या फिरगजीक सांगाता दवरचें. आनी कोणाक सांगाता दवरचें? न्ही तुज्या सांगाता ताज्या एकवटांत. देखून जो दावीद रे कित्याक तितलो संतोश भरीत आसलो, उल्हास भरीत आसलो, संतुश्ट जावन आसलो, संपूर्ण जावन आसलो? कित्याक? कीर्तन 23 कितें म्हणटा? ताणें कोणाक मुखार दवरलाय का? कीर्तन 23 वळ 1 ते 6. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी, सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणेना. कोणाक मुखार धरले? सर्वेस्पर म्हजो गवळी. तेन्ना एजेकियलाच्या बुकांत अवस्वर 34 सर्वेस्पर ताणें ताजो गवळी जावन मुखार दवरलो. सर्वेस्पर दाविदाक आपल्या परजेक गवळी जावन मुखार दवरता. एका एजेकियल 34 वर्स 23. एजेकियल 34 वर्स 23 कितें म्हणटा? हांव तांचे पासून एकाच गवळ्याक म्हज्या सेवका दाविदाक नेमतलो. म्हज्या सेवकाक दाविदाक विंचतलो आनी तो तांकां सरवाक व्हरतलो. तो तांकां सरयतलो चलयतलो आनी तांचो गवळी जातलो.
हांव सर्वेस्पर तांचो देव जातलो आनी म्हजो सेवक दावीद तांचे मदें फुडारी जातलो. दाविदान कोणाक मुखार दवरलो? आपलो गवळी म्हणून ताणें स्विकार केलो. खंयचोय सेवक खऱ्या सरस्प्रा देवाक जेजूक मुखार दवरून ताजो त्या गवळ्याच्या आसऱ्याकाल सवळेंत आसा तर तो गवळी मात संवसारी गवळी ताच्या हिंडाकी त्यात सवळेंत दवरूंक शकतलो. निंगी आपल्या शेळयांचो पोस करता तो आपल्या शेळयेच्या हर एका गरजान पावसो गवळी आसा त्यो शेळयो दादोशी वय की न्ही? खावंक दादोशी, पिवंक दादोशी, आनी तांकां कितें विशय दादोशी वयमू हर एक दिसा बऱ्यांतलें बरें. पळया न्ही गे, हे सत जाणा जाल्ली आमी भागी भाव भयण. कित्याक ह्या खऱ्या गवळ्याक आमी वळखल्या. तो कोण? जेजू. आमी वचता न्ही मागीर पाटी येता सर जुवांच्या वंजलांत वचपा 10 आनी 11 जॉन चॅप्टर 10:11. जेजूस म्हणटा न्ही हांवूच कोणी न्ही आनी कोणाक तुमी जेजू स्थान मान दिनाकात भाव भयणीनो. आयका, हांव बरो गवळी. हांव बरो गवळी म्हूण जेजू सांगता. बरो गवळी. बरो गवळी बोकऱ्या पासून आपलो जीव दिता. मागीर आमकां आयको मेळटलें दुसऱ्या वचपांत. बऱ्यां खातीर कोणी जीव दितात, व्हडल्या व्हडल्या मनशां खातीर, नांवाडी मनशां खातीर कोणी जीव दितात, कोट्यां खातीर पत्क्यां खातीर कोणी जीव दिला गी म्हणून. देखून हांव बरो गवळी. बरो गवळी. बरो गवळी बोकऱ्या पासून आपलो जीव दिता. बोकऱ्या पासून आपलो जीव दिता. आनी वाच मुखार इल्ले. पूण जो कोण कामाक रावला तो गवळी न्हय. देखून साबार जाणांक तांकां कामाक दवरलां. हांवें हाज्या पयलीं सांगिल्लें तुमकां उडास आसा जावं पुरो. आर यू एनॉयंटेड ऑर आर यू अपॉयंटेड म्हणून. कोणाक अपॉयंट केलां पळय ते तांचें काम करतात. समजाता तुमकां? अपॉयंट केलां तूं इनचार्ज देखून काम करतात. कोण एनॉयंटेड पळय तांकां पवित्र मसालो येता. देखून हांवें सांगलें आय एम नॉट द अपॉयंटेड सर्वंट ऑफ गॉड. हांव आसलो अपॉयंटेड. पण 31 वर्सां जावन आय एम नॉट द अपॉयंटेड सर्वंट. म्हाका कोणें विंचून काडिल्लो न्ही. म्हाका ताणें विंचून ताणें म्हाका अभिषेक केल्लो. एनॉयंटेड. देखून हांगा जेजू म्हणटा सांबाळाक दवरलेले कितें करता? पूण जो कोण कामाक रावला कामाक दवरला तांणी. तो गवळी न्हय. तो गवळी न्हय. आनी बकरे ताचे स्वंत न्हय देखून सुणे वागट येता ते पळयतस तो बकऱ्यांक सोडता आनी फोण तो धांवता. बकरे गेल्या वचून दी हें वाचल्यार बीक मागोवंक आतां तो धांवता पळया न्ही. आज भाव भयणीन आमकां मेळिल्लो बरो गवळी. आतां पाटी येवन वाच मुखार. थंय कुपांच्या आनी अंधकाराच्या दिसा ते शिंपडले त्या सगळ्या जाग्यांत हांव तांकां केन्ना आमी शिंपडता. हांगा सारकें सांगलां. अंधकार आमच्या भोंवतणी आसता आमी शिंपडता. अंधकारांत एकवट ना भाव भयणीन. आनी कुपांनी वेडो गेल्ल्या वेळार कितें जाता? कुपां म्हळ्यार समजता तुमकां? कुपांत बरें लिपतात वयगी आपालिपां म्हणटात. आमच्या तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत तशेंच दैतीं कुपां आसलीं आनी कितें मोडां आसलीं, अंधकार आसलो आनी त्या वेळार आमी शिंपडल्या. आतां तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत असलो अंधकार येत जाल्यार काळोख येत जाल्यार आमी शिंपडटा. पातकाचो काळोख जावं दी, दुस्मानाचो काळोख जावं दी, सैतांचो काळोख जावं दी, आनी खंयचे अनितीचो काळोख जावं दी, असताचो काळोख जावं दी, वायटाचो काळोख जावं दी, खंयचोय काळोख आमी शिंपडटा. कुपांत आनी काळोखांत तुमी शिंपडल्यात त्या सगळ्या जाग्यांत हांव तांकां निवारतलो. पण उजवाडा घेवचें कितलें गरजेचें पळय. आतां पाटी मुखार वाच. हांव तांकां राष्ट्रा मदले भायर काडटलो. परक्या देशांतले हांव तांकां एकठांय करतलो. आज कितें म्हणून राष्ट्र म्हणून, देश म्हणून, राज्य म्हणून आनी काय म्हणटात जिल्ले म्हणून पुरे लोक कितें जाला, हें जाला, वांटे पांटे जाला. आतां झुजां कितें चलतात? हो जागो म्हजो ये, म्हाका जे तुका न्ही गे. जेजू ते आमी एकवटल्यार आमकां हें पुराय गरजेचें गी. हो संवसार न्ही गी वांटे पांटे जाला आज. पळया न्ही कितलें उडयली ताणें उल्लेख केलो. जात म्हणून, धर्म म्हणून, कुळ म्हणून, भास म्हणून, देश म्हणून, गड म्हणून. आज मनीस कितलो फटवून पडला पळया भाव. उडयले भाव विक्रमान सांगले ही संवसारची जानवाय पिशेपण म्हणून. कोलोसेकारां बरोवन वचपा 3:12 सांगता न्ही गे.
ह्या काळजांत संवसारांत जियेत आसतना तुवें आनी हांवें आमी कितें आपणायचें कितें आमच्या काळजांनी आमी भरोवन घेयचें ऐका Colossians chapter 3 verse 12 देवान विंचून काडलेली देवान तुम्ही विंचून काडलेली तुमी पवित्र जाया आणि ताका मोगाची ताका मोगाची जाया देखून आ, कणवळायेची कणवळायेचें दयाळायेची दयाळायेचें दीनपणाची दीनपणाचें मोवाळायेची मोवाळायेचें आणि सोसनिकायेचे काळीज सोसनिकायेचें काळीज परतून वाचू कसलें कणवळायेचें देखून देखून कणवळायेची कणवळाये म्हणून दयाळायेची जेजू तांकां पळोवन तो कळवळलो वय मू कणवळायेचें काळीज दयाळायेची दया दाखोवची काळीज ताका बिरमोत दिसली लोकांची वय मू दया दाखयता ती कितली बागी तांकां दया मेळटली आमी हेरांक दया दाखयता तर आमकां दया मेळटली दयाळायेचें दीनपणाचे मोवाळायेचे आणि सोसनिकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय म्हणून आमी आयकलें काळजांत कितें आसा तें सगळें तोंडांतल्यान भायर येता वय मू तें जाय की आमकां बदला कितें जायचें कणवळ्याचें काळीज मोवाळ्याचें काळीज दयाळ्याचें काळीज दीनपणाचें काळीज सोसनिकायेचें काळीज तुमकां आसूंक जाय हें काळीज कोणाचें तेका नासलें काळीज आसा जाल्यार मात भाव भयणी न्हू आमच्या काळजांत न्हू सगळें बरेंपण भायर येताना पवित्रपण भगवंतपण भक्तीपण भायर येताना आमी एकवटान रावंक शकता ना तर आमी दुस्पाडटा देखून फाटीं वच कितें म्हणालो हांव तांकां राष्ट्रा मदले भायर काडटलो परक्या देशांतले हांव तांकां एकठांय पळय करतलो जेजू एकवटल्या उपरांत हें सकट आमकां मतीकच येना बाबा हांव खंयच्या राष्ट्र आसो खंयच्या देश आसो खंयच्या जाती आसो खंयच्या भाशे आसो खंयच्या कुळी आसो एकठांय करतलो आणि तांच्या काश्या देशांत परतून आतां हाडटलो खंयच्या काशा देशांत तुजो मुसो आमचो काशा देश खंयचो जो हांव पळय इस्रायल जो देवांक तांचो काशा देश त्या खातीर झुजतात ते अर्दो आतां नाच करून उडयलो आनी कितें आनी पुराय न्ही ते झुजतात आतां ये झुजतात काल म्हणटात जिओग्राफिकल म्हळ्यार ते राष्ट्र सांबाळूंक राष्ट्र म्हळ्यार जागो गी भाव भयणी लोक कितलोसो लोक मरोन गेलो कितल्याशा लोकां मान उडयलें तरी आतां खाली तुजो जागो राखच्या खातीर निजाय की तुवें कोणाचो नाश केलाय खऱ्या राष्ट्राचो तुवें नाश केलाय आमचे जागे ताका नाकात आमी विंचून काडलेली पर्जा म्हणटाना आमचो जागो गे विंचून काडला ताणें तुमी पवित्र राष्ट्र म्हणटाना तो पुनरुत्थान जागो विंचून काडला गे तुमी रायाळ याजाक वर्ग म्हणटाना गाली न्हेसले रायाळ याजाका बरें न्हेसले तुमी तशें गे लोक आतां भारत देशा म्हळ्यार आमचे जिओग्राफिकल न्ही ते खाली मॅप मात्र लोक आमी इंडियन्स म्हणटाना इंडिया म्हणटाना सकट इंडियन्स मेक्स इंडिया जात कात लेखी नासतना ल्हान व्हड म्हळ्यार लेखी नासतना देखून हांगा जेजू थंय तशें तो एक वोट सगळ्या राष्ट्रांत हांव शिंपडलेल्यांक हांव हाडटलो आनी तांच्या काश्या देशांत परतून हाडटलो काशा देश खंयचे ते काशा देश तुजें म्हजें आमचें यात्रिका मिस जावन आसां बासयल्ल्या गांवाक पयन करता तुज्या आदारार पातयेता तुजी ससाय देखून हांवें जायते म्हण सांगलां मेलिरुदू नम्मा मने इल्लिरुदू त्या देशांत हांव एकवटायलो हाज्या पयलीं सांगलां तुमकां उडपाच्या बुकांत 7:9 सो जाती कातीचो लोक देशा भाशेचो लोक लोक थंय एकठांय जाता म्हणून ऐका हे जातच कोणाचे निमेजूंक जायना तितलो वड एक लोकांचो एक लोकांचो हांवें देखलो आनी देखलो जमो पळया कसलो जमो हांवें देखलो तांतू सर्व देशाभासांचो ऐका देशाभासांचो लोक आशिल्लो आनी जाती कातीचो लोक आशिल्लो तो लोक तवे न्हेसून आनी आपल्या हातांनी कजरा ताळे सर देशाभासाचो जाती कातीचो धर्माचो म्हूण येत थंय ना थंय खंयचे लेखाक ना थंय क्रिस्तांव एकवटलेली खंयच्याय देशाची जावं दी अमेरिकाची जावं दी इंडियाची जावं दी पाकिस्तानाची जावं दी आनी खंयची इस्रायलाची जावं दी कोण क्रिस्ताक वळखून क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात संवसाराच्या पोंता पर्यंत तुमी स्वार्थ प्रगट करा म्हणांक येना जेजून म्हळ्यार स्वार्थ कितें
सगळ्या संसार वसा सगळ्या संसारात स्वार्थ परगट करा म्हणटाना स्वीकार केल्ल्यांक पेस्त स्वीकार केल्ल्यांतल्याक केस्त म्हणून सांगला बाई मू तरी संसारात परगट जाताना सर जाती गतीच्या लोकांक देवाचे उतर परगट जाता की ना तांणी जेजूक स्वीकार केल्या वेळार ती सोम्यासो एकवटतात की ना मागीर आज तुवें आनी आमी संतोश पावचे कोण सोम्यासो एकवटल्यांत ती हांगासर एकवटल्यान तर थंयसर ती त्या सोम्याच्या एकवटांत आसतली आनी तांचे सोय आमी एकवटल्या त्या सोम्या सोय आमी त्याच एकवटांत आसतल्या संत देशा परतून हाडटलो इस्रायलाच्या दोंगराचेर फालक्यांनी आनी देशाच्या सगळ्या वस्तेच्या जाग्यांचेर हांव तांकां हें सरयतलों. आतां जावं जॉग्रफी केलें म्हळ्यार तुमी पळयल्यार भौगोलीक रितीन तुमी पळयल्यार जावं इस्रायल कोण गेल्यात दोंगर आसात पालकी आसात थंय कितें म्हणटात मरुभुमी आसा रेवेचे जागे आसात पुरो आसात पण हांगा देवचें उतर म्हणटा सरयतलो आनी जावं पुरो हांगा उलयला हेजे केल्या मुखांतर इस्रायल परजेक एकठांय करच्या विशयांत पूण तुका आनी म्हाका आमकां हांगा संवसारांत एकठांय जावचें चड गरजेचें कोणा थंय एकठांय जावचें गरजेचें कोणाच्या एकवटांत आमी आसचें गरजेचें ह्या बऱ्या गवळ्याच्या हाताखाल जतनाय काल ताच्या एकवटांत आसचें गरजेचें पूण तांणी जुदेवांनी ते आनी तेंच सदन रावल्यात एका काळार ते शिंपडलेले जाणात की तुमी 1948 संवसाराक खंय शिंपडलेले ते येवन मागीर ह्या बसयल्या गांवांत ते सक्कळ जमो जाले आनी ताजे उपरांत 1948 तांकां स्वातंत्र्य मेळ्ळें इंडियाक स्वातंत्र्य मेळ्ळें एका वर्सा उपरांत आनी त्या दिसा सावन आजून पर्यान हो आमचो देश हो आमचो राष्ट्र हो आमचो जागो जाग्या घट्ट धरला सरस्परा सोडला पूण आमी जागे सोडल्यात कोणाक घट्ट धरला पदव्यो सोडल्यात कोणाक घट्ट धरला धर्म सोडला कोणाक घट्ट धरला भासी सोडल्या बसनातले आमी कोणाक घट्ट धरला सांगा तुमकां इल्ली भिरांत दिसता सांगूंक ताका आमी धरून घट्ट आसा आनी खंयसर तो आसा थंयसर आमी आसतल्या आमकां रैका बऱ्या सरोवान हांव तांकां पोसतलो आनी इस्रायलाची दोंगर तांच्या सरोवाची सुवात जातली. आतां आमकां बऱ्यांतलो बरो पासवो सरो दिता की ना तो सांगा अजून बरो आसा की सांगा हांगा थंय तुका आनी म्हाका आमकां जेजू थंय पासवो सरो वय गी आमी संतुश्ट वय गी न्ही तृप्ती आसा की ना जेजू सवय आसल्यार तृप्ती जेजून आसल्यार जप्ती म्हणलें हांवें तुमकां वय मू जप्ती म्हळ्यार तुमकां एरेस्ट करून व्हरतले जेजू सवय आसल्यार तृप्ती सॅटिस्फॅक्शन वय की न्ही थंय बऱ्या सरोवाचे सुवातेर ते विशेव घेतले. विशेव आतां समाधान विशय म्हळ्यार शांत समाधान ना भिरांत ना कावजेने आकांत ना पाल्याची कंत ना मुकल्या घडये कितें जातलें म्हळें विशेव आसा की ना सोम्याच्या पांत्रार विशेव आसा की ना गे हर एक पटी आमी सांगता मेळटना मागण्यांत जावं दी हांगासर जावं दी विनवणीच्या मागण्यांत हर एक वय की सोम्याच्या एकवटांत आसतना विशेव देखून हांव सांगता थोड्यांक विशेश दिसो पुरो हांव तुमकां इतलें सांगता आनी जेजून कितें म्हळें किर्तन 34 आनी वळ 8 सरस्परा देवान कितें म्हळें किर्तन 34 आनी वळ 8 दाविदा मुखांतर साका आनी पळया साका आनी पळया म्हळें वय मग तशेंच जुवांसो वांजेल अवस्वर्य 1 आनी वळ 39 ऐका जेजून कितें म्हळें मेस्त्री तूं खंय रावताय म्हणटाना ए आनी पळया जेजून कितें म्हळें देखून साबार पोटी आतां हांगा आयिल्ल्यांक तुमकां हांगा आयिल्ल्यांक शुक्राच्या सवनाच्या रितीन हांगा कितें जाता कितें मेळटा कितें लाभता म्हणून वय अनुभव जाला वय की न्ही तशेंच आनी कोणाक आयिल्ल्यांक यो काले म्हणटा तितलीं जाणां 3 वरां सोमार मंगळ बुधवार थंय 4 दीस तुमी ये आनी पळया मात्र ये आनी साका तें जाल्यार तुमकां कळटा देखून भाव भयणीनो हांव कितें म्हणटा हांव विश्वासो जागो न्ही सेमिस्त्र साबार जाणां विश्वासो जागो रेस्ट इन पीस खंय सेमिस्त्र तुका आनी म्हाका खऱ्या बऱ्या गवळ्याच्या हाताखाल आसलेल्यांक विश्वासो जागो खंय पासवो सरो मेळटात सोमी म्हाका विशेव दी प्रशांत तळ उदकांत सोमी म्हाका आपोवन पासवो सरो म्हळ्यार कितें ताजें जीव दिवचें
उतार नितळ उदाक म्हळ्यार कितें पवित्र आत्म्यान वळता ती जिविताची कुरपेची मोगाची जानवायची सक्तेची शांतीची दहाळ्याची मोवाळ्याची झर ताच्या काळजांतान वाळटा. आतां बेस्टन्स न्ही डिवायन मर्सी म्हणटाना जेजूच्या काळजांतान दोन झरी वाळटात वय मू वय की न्ही. हां उदकाची झर आनी रक्ताची झर. हांव तूं आसा जिवीत जेजू तें तो विशेव दिता आनी कितें दिता. आणि इस्रायलाच्या दोंगराचेर पुष्टीक सरोव तांकां मेळटलो. पुष्टी दादोशी तुका आनी म्हाका आमकां संतुश्ट करचो संपूर्ण तृप्ती दिवचो सरोव तुमकां मेळटलो. हांवच म्हज्या बकऱ्यांक सरयतलो आनी हांवच तांकां विशेव दितलो. पळय न्ही साबार पटी चिंतात हांगा ही सभा चलयता कोण. तुमी पळय हांगा सेवेंत आसल्यांक पळया निसयकी सभा चलयता कोण. तसो जेजू चलयता भाव भयणीनो. ताणें विंचून काडलेलें आमकां आतां वडोली भावान सांगलें म्हाका आतां म्हज्या पांयांनी हांगा उबो केला पांयाचें काम जालें आतां जिबेचें काम तोंडाचें काम सुरू जालें वय मू हे पांय ताचे जिबी ताचे कानी ताचे दोळे ताचे सगळें ताचें आमी हातेर वय मू तो दोतोर हें काम ताचें हांव सरयतलो. तुमकां आतां म्हणजे आतां वडो हांव बसून आयकतालो शेळयां मदीं हांव एक शेळी जावन आतां जावं बरो म्हजो ताळो तो वापरता आमकां सगळ्यांक सरयता कोण. तस्सो सरयता पासवो सरव दिवन तो सरयता पौश्टीक खाण दिवन तो सरयता बऱ्यांतलें बरें उदक कितें तळ उदक दिवन तो सरयता. आनी कितें करता. सांडलेल्यांक हांव सोदतलो वाट चुकलेल्यांक हांव पाटी एका हाडटलो. काळार आमी सांडिल्ल्या वय मय आतां सोदून हाडलां ना वाट चुकोवन गेल्ल्या वय मू आतां खऱ्या सिदा वाटेर हाडलां ना. वाट चुकोवन गेल्या म्हळ्यार आमकां वाट खंयची म्हूण कळोन नातली न्ही. एकच वाट तूं सोम्या म्हूण कोणें आमकां दाखोवंक ना. वाट चुकोवन एपुटी हांगा एपुटी थंय एपुटी आपूण शेताक एपुटी त्या पूण शेताक ह्या जाग्याक त्या जाग्याक हाज्या फाटल्यान ताज्या फाटल्यान हो सवाक तो सवाक वय मू. आतां कोण आमकां एकलोच कोण वाट चुकलेल्यांक हांव पाटी हांव हाडटलो पाठी हाडटलो. गायेल्यांची गाय आमी बांदतलो. गायल्ल्या मोतींतले घाय सगळे मौनांत घाय आमच्या काळजांत घाय जिवितांत घाय खंत बेजराय हिराराय भें बेरांत कावजेने आकांत मातणी साबार नमण्याचे घाई. फाटल्या जिवितांत कितें जालां तें सकट परत परत उडासाक येवन आमकां दुख येतलें कांत येतलें आमकां कश्ट येतलें हे सकट घाई कितें केल्यात ताणें बांदल्यात. पिडेस्तांक घट करतलो. ते म्हळां न्ही हांव किर्तन 147 वर्स 3 कितें म्हणटा किर्तन 147 वर्स 3 पापसल्लीं काळजां तो बरी करता पापसाल्लीं काळजां तो बरी करता आनी तांचे गाय तो बांदता. घाय तो बांदता. तिका वयसाचो वयस तो आमचे कितले आमी चिंतो गाय म्हळ्यार कळ्ळें कुडीचे गाय म्हणून. आमच्या मती घाई जावनात गे आमच्या चिन्नांत घाई जावनात गे आमच्या उलोवण्यांत घाई जावनात गे आमच्या बोगनांत घाई जावनात गे आमच्या जिणेंत सभार रितीन आमकां घाई नातले गे. एक कोणे विशयान चिंतन आमकां दुखतालें वय मग कोणी कितें केल्लें आमच्या उडासांत दुखतालें वय मग. आतां कोणी कितें चिंतू दीत कितें म्हणून दीत कितें करून दीत आमचे घाई ताणें बांदल्यात आमकां दुकाना. आज कितलें खंय आसलें आमी पळय कितलें सत पळया ताजे घाय हांवें बांदल्यात. पिडेस्तांक घट करतलो आनी घट आसलेल्यांचे आतां पिडेस्तांक घट करतलो म्हणून कितलो पिडेस्त पिड्या वरवीं कश्ट जाता वय मू. ताज्या वरवीं चड तांकां जेजूची वळख ना धर दितलो बुजोवन दितलो घटाय दितलो कुरपा दितलो जेजू तांचे सवय ना देखून मोतीन ती कठीण हरी गडी म्हणल्यार बरी कंतीची हरी गडी म्हणल्यार बरी बेजारायची. पूण जेजून तांकां कितें केलां तांचे घाय हांव बांदता म्हणटाना तांकां धैर्य दिलां ना. पिडा खाली कुडीक आत्म्याक पिडा आसाय आनी तूं कितलेशे पिडेस्तां पळय आसोनूच आसात. पिडेस्त जाल्यार पिडेक हांवें मुखार दवरना कोणाक वयस जाक म्हळ्यार जेजूक हांवें मुखार दवरना. जायते पिड्यान सांगलां तुजे कश्ट मुखार दवरनाका कश्ट खाटतल्याक मुखार दवर कोणाक बुजयतल्याक मुखार दवर धैर्य दितल्याक मुखार दवर तुका सांबाळतल्याक मुखार दवर. आनी कितें म्हणालो गाय हांवें बांदल्यात. घट आसलेल्यांचेर दोळो दवरतलो. घट आसलेल्यांचेर तांणी गर्वाक पडना अशें. आतां आमी थोडी घट जाल्या भावार्थान घट जाल्या जन्म्यान घट जाल्या आमी आमच्या जावं पुरो आमच्या आत्मीक संगतीन आमी घट जाल्या तांचेर हांव दोळो दवरतलो म्हणटा सरस्पर देव. दोळो दवरचो म्हळ्यार गर्वाक पडना अशें
सां पावले म्हणटा न्ही गी कोरिंतकारां पयल्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 12 आनी 9 ऐका 2 Corinthians chapter 12 verse 9. पूण ताणें म्हळें ताचे पयलें 8व्या वळीन तो ना म्हाका फावो केल्ल्या असाधारण उगडापणा विशयांत उलोवचें जाल्यार हांवें तांचे पासून गर्वाक पडनाये पळय न्ही गी साबार पोटी आमी इल्लें हें जाताना एकेद लिडर जाताना एकेदी आमकां एकेदें म्हणटा तें जबाबदारी दिताना हे आमी तितके सांगचें न्ही काल एकदां धाकल्या मात पयलीं आमी लोकां मदें आशिल्ले हांव ताजे उपरांत तितके थंयच उबे रावले हांव ताजे उपरांत तितके मुखार हांगा आयले हांव साक्ष दिवंक ताजे उपरांत तितके हांगा कितें म्हणटात चलोन व्हरूंक आयले हांव ताजे उपरांत हांव तो लिडर जालो म्हणटना थोडे फावटी कितें अवकाश आसता गर्वाक पडोवंक हें तुमच्या खंयचेंय पळय हें इल्लेशें स्पिरिच्युअल प्रायड म्हणटा ही येवंक न्हू स्पिरिच्युअल प्रायड म्हणटा आत्मीक गर्व आसा पळय तो कितें करता तुका एकवटांत ह्या तुका बऱ्या खऱ्या गोवळ्यांत विंगड करता देखून तुका हांगा कितें दिलां त्या उपरांत तिका सवा जाली सगळ्यांक सांगता एकच ना ल्हान ना व्हड देखून व्हड कितें आयकलें आमी घटमूट आशिल्ल्यांक असलेल्यांचेर दोळो दवरतलो न्याय नीत तो न्याय ती नीत तुकाय तीस म्हाकाय तीस हांव हांगा तुमकां इतल्या वर्सांनी चलयता म्हणटा म्हाका कांय इल्लें कालें सळगी ना सडी लायना न्याय नीतीक अनुसारान हांव पोसतलो आतां इतलें सांगल्या उपरांत आयच्या शुभ वर्तमानांत पळया जें कितें ताणें जिकेल आमकां सांगलें आतां तो कशें आमकां तें रुच करून दाखयता एका ओपारी मुखांतर एका लुकास वांजेला वसवर 15 आनी 1-7 पर्यंत थंय वयर कितें बरयलां सुकोवन गेल्ल्या बोकऱ्याची ओपार दिल्या मात्र न्ही ताणें खाली ओपार गोवळ्याचे न्ही हाजे बकऱ्याची दिल्या वय मू पूण निजायक तो उलयलो कोणा विशयांत जेजू आयिल्लो काल्याक जेजू संवसाराक आयिल्लोच कित्याक आमी वचता न्ही माथेवास वांजेला वचून 9 आनी 13 हांव येयलां कोणा खातीर म्हणटा आयका मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 13 वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हण शिका अर्थ कितें म्हण सांग शिका म्हाका जाय दया नाही बलिदान हांव आयला पातक्यांक सांडून गेल्ल्या खातीर पातक्यां खातीर हांव आयला पातक्यां खातीर भाग्यवंतांक न्ही देखून तूं आयला सुकून गेल्ल्या खातीर पातक्यां खातीर देखून तूं वयर दिला सुकोवन गेल्ल्या बकऱ्याची ओपार आतां बकरे सुकोवन गेल्या म्हण न्ही ते खंय म्हणी मार्केटीन मांस करून आमकां मांस मेळटलें आतां हे बकरे ते न्ही पळय हांव ती शेळी तुका सुकोवन गेली तुजे थंय व्हड म्हाका पयसर सोड हे बकरे कोणी न्ही एका काळार आमी सुकोवन गेल्या मात्र न्ही आतांच्या काळार जायते सुकोवन गेल्यात देखून जेजू कितें म्हणटा ओपारी आतां साबार सुंकागार आनी पातकी जेजूची शिकोवण आयकूंक ताचे सरशी वेतले हे पळोवन फारिसेव आनी शास्त्री आपणायतल्याक अशें पुरपुरोवंक लागले हो मनीस पातक्यांक घेता आनी तांचे सांगता आयिल्लो जेजू आयिल्लो कोणा खातीर पूण ह्या परिजेवांक शास्त्रांक कळीत ना ते जावन पातक्यांक लेखिनात वळखानात मात्र न्ही तांकां कश्ट दितात पूण जेजू आयिल्लो पातक्यां खातीर न्ही भाग्यवंतां खातीर म्हूण आमी आयकलें देखून ते कितें म्हणटा पातक्यां सांगता बसता पातक्यांक सांगता घेवन जेवता ह्या संदर्भार जेजून तांकां ही ओपार सांगली देखून तांचे समजयचें जाल्यार ओपारीन समजयचें अशें आपल्या शास्त्री आनी संवसाराच्या जानव्यान भरलेले तांकां समजना ही संवसाराची जानवाय पोकळ पडकीर म्हण तांकां कळीत ना देखून जानवाय मारीपात तांकां ओपारी मारीपात तांकां कळीत करचें ना जाल्यार धाकल्या मारीपात न्ही जाल्यार गडितां मारीपात तांच्या जिवितांत ती गडितां घडल्या शिवाय तांकां बूद येना देखून बरी ओपार जेजू दिता कळली ओपार ती तुमचे मदें कोण तो आपणाक आसलेल्या 100 बकऱ्यांतलो एक सुकोवन वसत जाल्यार बाकीचे 99 अरण्यांचो 100 आसात 100 एकलो सुकोवन गेल्यार तूं ताका सुकोवन गेल्याक तशें सोडटा वचून न्ही 99 आसात 99 आसात काल्याक पिलां काडल्या आनी 200 जातात मोगेत रावीत न्ही पूण जेजू म्हणटा तुमचे भितरलो एकल्याक तरी तुमी सोडटात गी एका पयशाक ते सोडिनातले पारिजे एक पयसो जर लेखाक दवरचे मनीस
तुमचे भितरलो एक सोड न्हू सुकोन गेल्ल्या बोकऱ्याक तो मेळसर सोदून वसाचो ना. मेळ आसा सोदतात कशें म्हळ्यार तुमचें कितें भायर पडलां मेळ आसा तुमी सोदतात मेळ आसत पूण ह्या काळजांत आमी कितें काळजांत आमी बाळगोवन दवरिचें आसलें कितलें भायर पडलां आनी कितें सोदूना आमी फाटीं उडास दवरा कितें आमी बाळगोवन दवरिचें खंयसर बाळगोवन दवरचें कितें सकट ह्या काळजांत आमी भरून दवरिचें जेजूच्या काळजा सारकें तें आमच्या तोंड भायर गेलां तर तें आमी सोदिचें मेळटा पर्यंत सोदून वसाचो ना वसाचो ना तो मेळटस संतोषान ताका आपल्या खांदार घालून तो घरा हाडटा आपल्या इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन तो म्हणटा म्हजे सांगाता संतोष पावा कित्याक म्हजो सुकोन गेल्लो बोकरो म्हाका मेळ्ळो. बेगिनी आमच्या जिवितांत समाधान आमकां सुकोन गेलें वय मू संतोष नातलो शांती नातलें समाधान नातलो मोग नातलो वयगिनी वयगिनी नातलें आनी दहाय नातली माया नातली वयगिनी सगळें नातलें मायाक जालें वय मू आतां मेळ्ळ्या उपरांत जेजू थंय मेळ्ळ्या उपरांत मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें समाधान मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें मेळ्ळ्या उपरांत तुमी चप्पेत तेगी हें आनी कितें तुमी इतलेच घाल म्हणटात भिवूर येत तेगी ओ बाबा आमच्या बाबा विक्रमातो नायका ताका जेजू मेळ्ळ्या उपरांत धैर्य मेळ्ळां बळ मेळ्ळां जनवाय मेळ्ळ्या कुरपा मेळ्ळ्या बाबा कुडीन तो तसो ताचा शिरपुटो हें तुमकां भोवशो काम मेळ्ळां म्हणटाना बरें मागीर तुमी मोठी जातात खावंक मेळना जेवंक मेळना म्हणून मोठी जातात ताका कितें मेळना हें जेजू थंय जिवीत मेळ्ळां म्हणटाना धैर्य बळ भलायकी शांती समाधान संतोष मोग मायपा दया माया काकळत मोवाळाय दयाळाय आनी कितें आबा लिस्टच दिवेत व्हडली मेळटाना संतोष सांगतात न्ही आतां कितलीं जाणां आसात तुमी हांगा हेरांक सांगतात हो संतोष खंय मेळ्ळा कोणाथंय मेळ्ळा तुमी साक्ष जायचे भाव भयणीनो हें धैर्य कोणाथंय मेळ्ळां ही जानवाय कोणाथंय मेळ्ळ्या ही उर्बा कोणाथंय मेळ्ळ्या हो संतोष कोणाथंय मेळ्ळा तुमी हेरांक सांगाचे म्हाका म्हज्या जिवितांत इतले वर्सां मेळा नातलो संतोष म्हज्या जेजू थंय हें समाधान जेजू थंय जनवाय जेजू थंय कुरपा जेजू थंय दयाळाय जेजू थंय मोवाळाय जेजू थंय बोक्सांनी जेजू थंय हें सांगूंक आसा गे ना कितलें सांगूंक गेल्यार कितलें आसा पयलें मेळिल्ले देखून मेळ्ळ्यार कितें जाता कितें होगडायिल्लें मेळ्ळां म्हणटाना कितें करता तुमी कितें सांगतात बरें जालां थंय तो मेळटस संतोषान ताका आपल्या खांदार घालून तो घरा हाडटा. आज खांद्यार आमकां बोकरो नाका खांद्यार आमचो संतोष खांद्यार आमचो मोग खांद्यार आमचो न्ही काळजांत आसा जाल्यार आपच्यान तो तोंडार येता मात्र उतरांत येता दयाळ्यांत येता तुज्या दिश्टींत येता तुज्या हर एका कामांत येता तुज्या हर एका करण्यांत येता पयलीं आमकां एकामेकाचो सोडदोड आसलो एकामेकाचो हुस्को आसलो एकामेकाची गरजांत पावचे कारण बरें मन आसलें हें सांगा आमी पुराय काल म्हणटात कांजूस मारवाडी जावन आशिल्ल्या कांय सुटनातलें हें गांठी घालून म्हातारे पळय हांगा गांठी घालून बरो हांगा कोयताल्यो तशें कोवून आशिल्लें आतां पुराय सुटलां मागीर कितें ना गे कोणें सुटयला जेजून सोडयला म्हाका आनी तुका आनी म्हाका जेजून सोडयला जेजून सोडयला म्हाका आनी तुका आनी म्हाका जेजू बुजवंदार जेजू काकुळदार जेजू बुजवंदार जेजू काकुळ जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार आज कितलो संतोष आमकां ताज्या पदवे काल ताज्या अधिकारा काल ताज्या जतने काल रावोंक जियोंक न्ही आनी ताजे खातीर वावर करूंक व्हरतो संतोष मुखार वास हांव तुमकां सांगता पाश्चातापाची त्याच प्रमाणे आतां ती एक वपार पूण ह्या वपारी मारपाक जेजू कितें जावंक कशी व्हरता ह्याच प्रमाणे पाश्चाताप नासतना पाश्चातापाची गरज नातल्या म्हळ्यार ते नितीवंतांक पाश्चातापाची गरज आसा पळया आतां 99 जाणांक पाश्चातापाची गरज ना म्हळ्यार तें सांगलां पाश्चातापाची गरज नातलेल्या 99 ते नितीवंत ते भाग्यवंत ते पवित्र ते सुम्याचे एकवटांत आसात ते आसतात तो संतोष न्ही
आतां आमी इतले जण हांगा सोम्याच्या एकवटांत आसल्यात हो संतोष आमचो सदांच आसता पळय मू. पूण आतां ह्या हातूंत ह्या जम्या मध्ये कोणी एकलो 6 वर्सां पयलीं आयलो आनी आमच्या सांगात येवन सोम्याच्या एकवटांत रावलो. तो संतोष वेचीक पोतू घरा आयल्या वेळार बापायक जाल्लो संतोष. एक नाणें भायर पडिल्लें ते विधवेचें तें सोदून मेळटाना तिका जाल्लो संतोष. ह्या तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत तुज्या पातकावरी तुवें होगडायल्लें सगळें पवित्रपण बगेन पळोवन जेजू ती तुजें पश्चाताप पावोन जेजूच्या एकवटांत तुवें आयिल्ल्या उपरांत तुका परत मेळ्ळें. तो संतोष. हांवें कितले फावटी सांगलां आतां हांव काम करून घामान बुडलाय सगळें हांग मेळ्ळें जालां संतोष गी. तूं गेलो आनी एक गेलो बरें करून शांपू घालन साबू घालन न्हावन उदकान न्हावन बरें करून पुसून फ्रेश जावन भायर आयलो ते दाळा. तो संतोष. देखून हांगा कितें गरज म्हळ्यार आमी सांगलें न्ही शिंपडले आमी पूण आतां इण्णांत आयले हांव. तो संतोष. पयलें पातकांत आसलें हांव ती पातकाची वाट सांडल्या आनी कुरपेची वाट धरल्या. संतोष. संवसाराची इश्टागात सोडल्या आनी सोम्याची इश्टागात जोडल्या. संतोष. त्या धर्माच खरो संतोष. आनी तुमकां मात्र न्ही हो जावचो खरो संतोष सरकार. तुका लॉटरी उठली सरकार संतोष ना भियेनाकात. तुका काम मेळ्ळें सरकार संतोष ना. तुका कितें सैरीक आयली तांकां संतोष न्ही. तुका संतोश हांव पुरो. पूण करेंसेक पातकी सोम्या सशी पाटी आयलो सोम्या सो एकवटलो त्या दाळा सरकार संतोष. आंजा सोम्या संतोष. देवदूता मध्ये संतोष. पळय आनी आमी आमचो संतोष काले आमच्या संवसारी थोड्या आमकां जाय जाल्यार घडितांक आमी कालें केला सरी केला. खरो संतोष. हाजे पयलीं सांगला लुकास वांजेला 11:27 आनी 28. लूक चॅप्टर 11:27-28. खरो संतोष कोण बापाची खुशी करता ताका मेळटा खरो संतोष. ऐका जेजू हे परी उलोवन नासतना लोकांच्या जम्यामधली एक स्त्री ओटल्या ताळ्यान म्हणाली आपणाची कुशीन तुका वावयल्ली आनी तुका पानो दिल्ली आवय कितली बागी. पूण जेजून म्हणलें आच्या की देवाचे उतर आयकून ते पाळटात. आता देवाचे उतर आयकून पाळतात म्हळ्यार कितें. देवाचे उतर आयकल्या उपरांत पाटी येतात. संवसाराक चिटकल्ले लबदल्ले आशिल्ले आतां देवाचे उतर आयकून खंय येतात. संवसार सांडून देवा ते पाटी येतात. आच्या की देवाचे उतर आयकून ते पाळटात. त्या देवाच्या उतरा प्रमाणे बरी जिणी जियेतात आनी ते उतार पाळटात. ती चड बागी. तोच खरो संतोष. देखून आज तुवें आनी हांवें देवाचे उतार स्विकार केल्ले मात्र न्ही ते पाळिल्ल्या वरी व्हरतो संतोष. आनी ह्या खातीरच तुका आनी म्हाका आमकां एकवटी दवरच्या खातीर हें जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां जोड दिवच्या खातीर हेच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकता बापान कितें केलां आपल्या एकल्याच पुताक धाडन पळय आनी तुजे खातीर म्हजे खातीर हो संतोष शांती समाधान जिवीत तुका जोड दिवच्या खातीर कसोल्याक त्याग केला बलिदान केला भेटयलां. ऐका रोमाकारां बरयल्लें पत्र 5:5-11. रोमन्स चॅप्टर 5:5-11. असलो बरवसो आमकां निराशी करी. आतां एकवटांत आसलेल्या आमकां बरवसो तूं बरवसो. कसलो बरवसो. आतां कसलो बरवसो दवरून आमी जियेता. संवसाराचेर आमी जियेतले म्हणून ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजू सवें जैतवन जेजू सवें महिमेवन जाल्या जेजू सवें सर्गींच्या राजांत आमी ताचे सवें आसतल्या म्हणलो संतोष बरवसो. असलो बरवसो आमकां निराशी करिना. कित्याक असलो बरवसो तुका आनी म्हाका आमकां कोण जोड दिता. ऐका कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्रत्म्या मुखान देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी परत्यान ऐका न्ही ताजो मोग आमच्या काळजांत आसा. तर पवित्रात्मो तुवें आपणायला म्हणटाना पवित्रात्म्याची सद्याना देखून ते आसा न्ही सर्गींच्या आत्म्या पवित्रात्म्या कंतात तुमी वय मू कसोसनी करदाय कसोसनी करदाया शेगोनानी बरोन म्हाका. हें कितें पवित्रात्मा तुजें तें आसता न्ही सर्गींचें सगळें जिवीत तुजें जाता म्हजें जाता आमचें जाता. हो संतोष आमी जोडटा हांव. देखून हो पवित्रात्मो तुका कितें करता आमच्या काळजांनी वतला. कित्याक आमकां आनीक कितेंच करूंक सकत नासलेल्या काळार क्रिस्तान तसो नेमलेलो वेळ पावतस कोट्यां खातीर आपलो जीव दिलो. कोण्या खातीर दिलो.
आनी तुजे खातीर म्हजे खातीर पातक्यां खातीर कोटे म्हळ्यार कितें आमच्या पातका वरी आमी कोटे आमच्या कोट्यापणा वरी आमी कोटे देवातान पयस गेल्ल्यान देखून आमी कोटे आमची गोश्टी करतल्यान देखून आमी कोटे देखून आमकां नितीवंतपणाची जिवीत जोड दिवच्या खातीर ताणें कितें केलें जीव दिलो एक वर्त्या मनशा पासत मरूंक कोणी एकलो मुखार सरल्यारी सरलो निंगी बऱ्या मनशा पासत ग्रेस्त मनशा पासत या व्हडल्या पदवेदाराक पासत मरूंक कोणी तयार पूण नितीवंत मनशा पासत ससारायेन मरूंक कोण तो तयार जाल्यार नितीवंत मनशा पासत कोण ससारायन मरूंक कोण तो तयार पूण आमी पातकी आसल्या तेत आमी नितीवंत न्ही आमी काले म्हणटात खट्टर पातकी सांगतात न्ही खट्टर म्हळ्यार समजा तुमकां खट्टर म्हळ्यार तितले स्ट्रॉंग सिनर्स काले म्हणटात वर्स्ट सिनर्स खट्टर पापी तेदना तेदना. क्रिस्त आमचे खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिलें क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आतां आमी नितीवंत जाल्या पळय ताणें आमकां नितीवंत केलो ताचे सयची पाटी आयिल्ल्या उपरांत वडल आमकां सांगलें न्ही गे नव्याण्णव नितीवंतां प्रास म्हणून आतां आमकां खंयच्याच हाडलां क्रिस्ताच्या एकवटांत आसतना आमी खंयच्याच आसा ताज्या नितींत आसा ताज्या सतांत आसा ताज्या मोगांत आसा ताज्या कृपेंत आसा ताज्या वाटेन आमी चलता तेदळ आमकां नियमशास्त्र गरज आसा गे जांकां देवाचो पवित्र आत्मो चलोवन व्हरता तांकां नियमशास्त्र खंयचेच लागू जायना म्हण देवाचे उतार सांगता वय की न्ही कित्याक चलोवचें कोणें तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र आत्म्यान क्रिस्ताच्या आत्म्यानच तुका आनी म्हाका आमकां चलोवचें म्हणटाना तूं एका वाटेन हांव एका वाटेन आनी कोण कोण तांच्या वाटेन न्ही सगळ्यांक एकाच वाटेन तो चलयता देखून तर ताचे वरवींच देवाच्या क्रोधांतली आमी खंडीत बचाव जावंक पावतल्या आमी ताचे दुस्मान आसता आपल्या पुताच्या मरणा मारिफात देवान आमकां राजी करून घेतल्यान जाल्यार एकवटल्यान देखून हाज्या पयल्यान सांगलां न्ही जुवान संजेला वसवेरी एकवट 12 कोणें ताका स्विकार केल्यान ती जाल्यार देवाचें भुरगीं म्हणटाना देवान आमकां राजी करून घेतलां ताज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर मात्र स्विकार केलां ताजी भुरगीं म्हणून ऐका जुवान संजेला वसवेरी एकवट 12 पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या सुमेस्त जेजू म्हजे खातीर मेला रगत वारून ताणें म्हज्या पदकाचें परिपण जोड दिला म्हणून जर तर हांव तूं आमी जेजूक स्विकार करता तर म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचें आमकां राजी केला म्हळ्यार अर्थ तो ताज्या कुर्साच्या मरणावर रक्ताच्या वारवण्यावरी आमी ताका सत मानता तो म्हज्या खातीर मेला आनी रगत वारून म्हाका पदकाच्या पक्षान जोड दिला म्हणून आमी जेजूक स्विकार करून ताज्या एकवटांत आयिल्ल्या वेळार आमी ताजे सवें देवा लागीं राजी जाता जाल्यार हांव ना आमकां राजी केला ना कोणें केलां न्ही खंयच्या संवसारी गवळ्यान भाव भयणी न्ही संवसारी मनशान सेवाकान तुका आनी म्हाका बापा सवें राज्य केलां एकाच गवळ्यान श्रेश्ठ गवळ्यान खऱ्या गवळ्यान बऱ्या गवळ्यान म्हणजे जेजून देखून निमाणी कितें म्हणटा सांपावल आतां ताचे इश्ट जाल्ले आमी जिवंत क्रिस्त मारिफात ताचे तावन आनी चड विशेश तरान तारण जोडटले हांव तितलेंच तारण संवसारांत आसतना मात्र न्ही विशेश तरान आमी तारण जोडटले हांव तितलेंच न्ही सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां राजी करून घेतलेल्या देवातय त्याच क्रिस्ता उदेशी आमी संतोषान भरल्या संतोषान आतां संवसारांत मात क्रिस्ता उदेशी हो संतोष कोणा वरवीं देखून सांपावल घडयेन घडी सांगता सोम्या सवें रावन संतोष पावा सोमी नातल्या संतोष ना सोमी आमच्या काळजांत आसल्या मात संतोष सोम्यान आमच्या काळजांत येजे जाल्यार आमची काळजां नितळ निश्कळ निर्मळ निर्दोशी निश्कळंक आई बाबीन खतावीन पतकावीन आसूंक जाय भाव भयणीनो देखून आमच्या काळजांनी कितेंय आसा मेळेपण अशुद्धपण तें सगळें देवाच्या उतरां मुखांत तें भायर वचत जाय आनी जे सारकें काळीज आमचें जायचें तेदळा कणवळ्याचें दिनपणाचें आनी दायळ्याचें मोवाळ्याचें सोसणिकायेचें काळीज आमी जोडटा तर खंडीत सोम्याच्या एकवटांत सदां काळ आमी रावूंक शकता आनी हो एकवट आमकां आतां कशें आमकां क्रिस्ताद्वारी बापा सवें एकवट आयलां आमी बापा सवें राज्य जाल्या तर सोसण्याच्या जिवितांत ह्या एकवटांत आमी आसतले म्हूण तसो तुका म्हाका आमकां दिल्लो आमच्या काळजांत दवरलेलो तो पवित्र आत्मो देवाच्या त्या पवित्र मोगा मुखांतर आमकां एकवटीत करतलो मात्र न्ही सदां काळ दवरतलो देखून ह्या एकवटांत रावूंक देवाचो आदार आनी आशिर्वाद कृपा आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमी
सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर सर्गीतांव येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर दिता